एमपीटीचे कोळशाचे प्रदूषण वास्को लोकांची घरादार आणि नाका तोंडा मेरेन पावलो म्हूण परत इश्यू जावन कोळसो हाताळप निमाणे बंद. एमपीटी कोळसो हाताळटना खंय प्रदूषण नियंत्रणाचे सगळे उपाय करतात. वाऱ्याक लागून मातसो त्रास जाल्लो. IITच्या अभ्यास समितीनूय रिपोर्ट दिल्लो. वारें मारता तेन्ना कोळसो हाताळणी उणें करपाची सुचोवणी करून मंडळान JSW मुरगांव बंदरार कोळसो हाताळपाक मान्यताय दिल्ली. आतां प्रदूषण नियंत्रण मंडळान JSWचो कोळसो हाताळपाचो कन्सेंट रिन्यू केला. मंडळाचे निकतेच जाल्ले बसकेंत निर्णय जाला. मात ECची मर्यादा 5.5 मिलियन टना वयल्यान 4.8 मिलियन टनांचेर हाडूंक लायल्या. दुसरे वटेन सरकारान मुरगांव बंदरार कोळसो हाताळपाक कंपनीक कन्सेंट रिन्यू करचो आनी कोळशाची उलाढालाची मर्यादा वाडोवन दिवची म्हूण मुरगांव पोर्ट अँड रेल्वे वर्कर्स युनियन मागता. कोळशाचें प्रदूषण खंय एक्टिविस्ट उलयतात तितलें ना. The concerned authority, IIT, has clarified that this is a preliminary report. They are doing the final studies. Pursuant to closure of mining and scrapping of our MOHP plant, which was 33 years old, we had no other option other to divert our commodities to elsewhere. Maybe some few lapses, as and when, sometime due to wind, breeze, all those things, but 80% of their activities are within the prescribed norms. The berths concerned, berth operators are also willing to increase further their preventive measures. प्रश्न मुख्यमंत्र्या मेरेन व्हेला. एक्टिविस्ट आनी NGOंनी कामगारांचे पोटा आड येवचे न्ही म्हूण युनियन मागता. I request the Goa Pollution Control Board, taking the cognizance of our views, to kindly restore, as per the velocity of the wind, that is 10 kilometers per hour, it has to be increased to 39 kilometers per hour, and also the monitoring mission and also the cap. We also request them to just enhance that as per the requisite of the pollution control and give us our daily bread. We also have met the Chief Minister and given our appeal to him. A request करता हे NGOs आमचे एगेन्स्ट आसता ताका अशें आमचे पोटार आड येना जावच्यात. अशी परिस्थिती आयली जाल्यार आमकां एक स्टेप घेवन आमकां सगळ्यांक रस्त्यार येवचें पडटलें. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी विक्रम नायक.